आयज आमी इनॉग्रेशन करता थिंगा नाशनला गांवांत. आमचे वांगडा आसात गोविंद गोवेकर 5 मेंबर, सतीश गोवेकर बाप्पा ऑल्सो 5 मेंबर, अमित आसा हिंगा, भानुदास केळकर, आमचो रवी मावळणकर आनी रॉकी फेर्नांडीस. आनी हांव एक खूश आहा आयज कित्याक आमचे हॉट मिक्सिंग हिंगा रस्तो पिड्यार केला तेन्ना हिंगा पयले इनॉग्रेशन हिंगाचे काम स्टार्ट कोतले हिंगा नाशनला. ट्रान्सफॉर्मरच्या अंडरग्राउंड केबलिंग केल्लो, सो 2 ट्रान्सफॉर्मर गायले ते. हिंगा रस्तो रिस्टोर केला आनी आतां हॉट मिक्सिंग कोतले. दिस वर्क इज अबाउट 15 lakhs एन ऑल. आनी दुसरो रस्तो MDR 14 टू जगबाई टेम्पल तो पासून हॉट मिक्सिंग रेस्टोरेशन करपाचें कितें पायपलायन गायला दोगीन ते रस्तो गेलोलो. That's about 49 lakhs and 89,000, almost 50 lakhs kamache value. So I'm happy that these works have been carried out. Kita lokas trust जातना uneven रस्तो सोड म्हणून तर गाडी रस्तो बारीक जाता आनी एक्सिडेंट जाता. आनी हांव खूश आहा हे काम घेयलें म्हणून आनी आमचे टेंडर जाले आनी लॉंग पेंडींग डिमांड आशिल्लो पूण आयज हांव खूश आहा की टेंडर काम घेयलें म्हणून आनी स्टार्ट जालें. I thank Panchayat also for having taken efforts कित्याक पंचायतीन पासून फॉलो केल्ले and स्वतान जाताले, but then we managed to push the files which were stuck for long time and get the work done. आमचे इनॉग्रेशन केल्लो तेन्ना तुमी आयकले आसतले सुदीन दवळीकर आयलो तेन्ना तेणें सांगलेले 2 गांव उरले नाशनोला आनी मोयरा आनी तोय केशे भाशेन ट्राय करतलो तेणी काम घेवपाक अंडर दीस वर्क एक्सटेंशन करून म्हूण ते आजून जालो ना. आनी हांव पयलीं हॅप्पी आशिल्लो म्हूण काम स्टार्ट जालें तेन्ना म्हाका दूख लागली कित्याक हांवें पळयलें काम कितें करून चलता. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट पडटा आनी PWD डिपार्टमेंट येता रिस्टोर करपाक. हांवें पयलें म्हणलेलें हें मिसमॅच जाता. कित्याक मिसमॅच जाता? नॉर्मली कोण फोडटा तो तेणी रिस्टोर करपाचो आनी तेसो आशिल्लो जाल्यार आमचें काम बेगीन जावपाचें. पूण आतां हे फोडटले काबार करतले आनी मागीर ते येतले इन्स्पेक्शन करतले आनी फायल मागीर प्रपोज करतले आनी मागीर ते टेंडरा वयतले आनी सगळे क्लियरन्स मेळटा म्हणलेले डबल टायम वता. देखून मातशें गोविंद सोंसून घे. हांव रेडी आहा हें करपाक म्हूण आमचे रस्ते बेगीन रिस्टोरेशन जायना जाल्यार इलेक्शन दारा पावतले आनी रोड रिस्टोर जायना. गाडी मातले म्हाका तुका न्ही. सो हांव मातशें केअरफुली हांव हें डिसिजन घेतलो. म्हाका ना म्हणून हांव म्हणून सोदना पूण मातशें समजोन घे कितें जातलें. तुमी पळयलां आल्दोना कितें जालां, आमचे बास्तोरा कितें जालां, कितले टायमा रस्तो पिड्यार आशिल्लो झगड फायनली आमी वर्क ऑर्डर हाडून दिली. सो म्हाका नाका अशें तुका जातलें आनी म्हाकाय जातलें, समजलो न्ही. बट आय एम टेलिंग यू this is there in the pipeline. We will make sure that you all will have this underground cabling. It will be beneficial to everybody and I will get it. Only I will try to see if I can get electricity department to restore the road as soon as they do. एश कोन मागीर सगळ्यांगे प्रॉब्लम काबार जातलो नाल्यार एक चोयतलो दुसरो करतलो मागीर हें केन्ना काबार जायना. आमी बास्तोरा स्टार्ट केलें इनॉग्रेशन करपाक फॉर रेस्टोरेशन ऑफ द रोड डाग अप बाय अंडरग्राउंड केबलिंग. आतां हांव एक सांगू सोदतां तुमकां कित्याक थोडे लोक म्हाका प्रश्न विचारतात सर फकत इतले बारीक स्ट्रेच तुमी हॉट मिक्स करतात. सो आमी सगळे अंडरग्राउंड केबलिंगाचें केलो तें काम. वर्क ऑर्डर इज ऑलरेडी बीन इश्यूड फॉर रेस्टोरेशन. हांव ते हें आयज तें सेपरेट. दीस इज बिकॉज ऑफ स्पेशल बिकॉज ऑफ ट्रान्सफॉर्मर. दीस इज नॉट दॅट नॉर्मल अंडरग्राउंड केबलिंग वीच एवरी डे यू आर सीइंग वर्क इज गोइंग ऑन. फर्स्ट थिंग आमी थोडी घातात the WMM. Then we are doing this pre-mix and then will be hot mix.
सो लोकांक मातशे कित्याक लोक म्हाका एक पाटी WMM गायले लोक म्हणटात सर लोक पडटलो आनी म्हाका मेसेज घातात लोकांक कळोंक जाय दॅट इज द प्रोसिजर तें करपाक कित्याक मागीर वयल्या तेजेर हें येतलें कितें हॉट मिक्स येतलें सो मातशें सोंसून घेयात कित्याक तें बरें करून जातलें नंबर 2 सेकंड आमची दुसरी सगळे रस्त्याचे टेंडर जालो आसा सो आमचे फेजिजान करूंक जाय कित्याक सगळ्या जाग्यार मिशीन घालूंक जायना आमच्यांनी जाता तितले बेगीन आमी करतात सो वी आर ट्रायंग एज मच एज पॉसिबल टू कंप्लीट द एंटायर कॉन्स्टिट्युएन्सी I have also taken strong objection that MAPSA was not being done. कित्याक आमगे 2 wards MAPSA आसा. So the contractor assured me that he will do some stretch of MAPSA on priority. कित्याक मागीर 15 तारखेर ते मागीर हॉट मिक्सिंग प्लांट बंद करतात. हांवें म्हणलें तेच पयर जावपा जाय म्हाका आनी एक पावस नाका गेलो म्हण आनी मागीर लोक पडलेलो आनी कितें जाल्लें म्हण. So he has assured me I am following it up and I will make sure that even the MAPSA, the major part which has to be done, will be done before the monsoon. And the other thing which I want to say is that please have patience. Work is being done. I have fought a long battle to get these works executed, tendered and then being executed. It was not that easy. Despite being in opposition, I've got the works pushed forward. Files were being blocked. Files were being stopped. And but I'm happy that at least the works have started. So all the works will be done. It's only in a phase. There are another part you must know. लोकांक पडोंक जाय. पावसा उपरांत फोडलं तें that we'll have to wait for one rain. एक पावस वचून पडटलो तेजेर. आतां थोड्या लोकांनी रिक्वेस्ट केल्या पावस जातरी फोंड म्हण. फोंडलो आफ्टर पावस. बट आतां तुमी सोंसूं जाय एक पावस वयतलो मागीर आमी रस्ते ते रिस्टोर करतले. 1.5 मीटर ते हें जाता कितें रस्तो रिस्टोर करतात. Now this machine is about 2.43. So what happens is only half is being done and people are asking why the other balance of the road is not done, especially when it is a narrow road. So they estimate cut आसतना तेशें काडलें देखून एशकोन फकत ते रिस्टोर करतले. लोकांपासून मनान दवरूंक जाय पावस पडटा तेन्ना तें बसतलें. एक पाटी बसले मागीर परत आमी रिस्टोरेशन फायल गायली. So that it will be a complete hot mix over everything. First it will settle down and then there will be a hot mix. So please wait for a while and we hope to get this soon after the rains. We will start with complete hot mixing because the proposal is already gone. Estimates are being worked and then we will get it done. आमच्या आमदाराक देव बरें करूं म्हणटा की हो लॉंग पेंटींग जो हॉट मिक्सिंग जो म्हाज्याच वाडान आसलो आनी जेन्ना हांव पर्सनली फॉलो करतालो रोड डिपार्टमेंट आनी दुसरे डिपार्टमेंट म्हणटा इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट सो एकामेकाचेर घालता की PWD कितें म्हणटा जेन्ना रोड खणलो जाल्यार इलेक्ट्रिसिटीक आमी प्रोविजन करून धाडलेलें आसा आनी ते करतले. मात जेन्ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान गेलो जाल्यार ते कितें म्हणटा की आमी करूंक ना तेंच्यांनी प्रोविजन करून धाडूंक ना. सो एकामेकाचे हेंचे इंटरनली कितें तें आमकां खबर ना. मात हेचेर एक फायनलायज करपाक जेन्ना तूं एक्सपिरियन्स करता तेन्नाच खंय तरी फायनल करचें आनी फुडलें काम करचें. तशेंच खंय तरी म्हाका दिसता की हे डिपार्टमेंटान PWDचो AE म्हाका दिसना इतले बरेशें काम करता आनी इतले स्पिडीन काम करता अशें आनी जे पयलीं आसलो ताका पडलेच नासले सगळे गाडयेन बसून लॉड जाल्ले आसले आनी खंय तरी तेंचें वजन चड जाल्लें खंय तरी हेचेर साहेबान आमकां प्रोविजन करचें बाबा की खंय तरी जे आमकां एक्टीव आहा तो आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी हाडचो. तेन्ना तशेंच हांव सांगूंक सोदतां की आतां हे इलेक्ट्रिसिटी अंडरग्रावंड इलेक्ट्रिसिटी केबल फूल आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी जाला मात खंय तरी हेचें प्रोविजन नाचणुचें जावंक ना. सो आमदारा कडेन मागता की नाचणें प्रोविजन एक करचें. तशेंच जेन्ना हांव सरपंच आसलो 2015 फूल नाचुनल हांवें अंडरग्रावंड केबलिंग करपाक केल्लें प्रोविजन मागीर हांव 2-5 वर्सां ऑपरेशन उरलो सो फुडलो प्रोसेस हांव करूंक पावूंक ना. सो आमदार रिक्वेस्ट करता की नाचुनल हें अंडरग्रावंड केबलिंग करपाक अजून कांय प्रोविजन जावंक ना. सो आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी ओवरऑल आल्दोनान जाला बस्तोरा जाल्या उस्क जाला रायट. सो नाचुनलाची फायल करची पर्सनली जाल्यार ती हांव दोतोराक कॉन्टेक्ट करून हांव पर्सनली फॉलो करता आनी ऑलरेडी रुबन तर कॉन्टेक्टान फेवरान आसाय बी. सो नाचणें अंडरग्रावंड इलेक्ट्रिसिटी जावचें हें हांव मागूंक सोदतां.